माहिती केलं ना श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरण पायक देव संस्थानाचो आज 2 दीस आमचो प्रोग्राम जात आसता। आज आमची श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरणी देवाची वर्धापन दीस आसा, हो आमचो 14वो वर्धापन दीस। तसोच आमचो फाल्यां श्री पायक देवाची हितून महापुजा आसतली आनी ही दोनूय जागृत देवस्थान जावन आसा आनी हेचो भावीक आख्खी गोंयभर आसा तो आपली वर्साची नाल पोड घेवन येता, जशी देवीची ओटी भरपाक येता तेन्ना ते सगळे लोक जे भावीक जे वर्धापन दिसांचे पुजेचे सगळे गांवचे आनी जे भक्तगण जे भावीकाचे आसता ते सगळे तशेंच महाजन सगळे एक जाणे तेची पुजा करतात। तशेंच आमची 2 दीस प्रोग्राम आसता, तो आमची एक 2 दीस नाटकां आसता, तशीच आमचो 2 दीस महाप्रसाद आसता, हेचोय सगळो भावीक लाभ दितात। आनी हो आमचो म्हाका दिसता भरपूर लोक जाता ते आतां तुमी पयला आसतले ते भावीक आसता आनी हो प्रोग्राम बरे भशेन जाता। तशेंच एक खूब गर्दी जाता आनी दोनी जागृत देवस्थान जावन आसा। त्या लोकांची देव लोकांची सपनां घेवन तशी आंगोडे आसता ते जायते आसतात, ती आंगोडे पावोवपा लागून लोक ओटी घेवन येता। तशी पायक देवाची तेजी बी आसता, त्या सपनां घेवन तेजी सांगता हे सगळे। आनी दोनी अशी की देवस्थानां की म्हाका दिसता एक जागृत देवस्थान म्हणून आसा, फेमस आसा ह्या पंजाबान। आनी चल लोकां अपील करता येवन हांव अपील करता की ह्या देवस्थानाची लाभ घेवन संगीन आमचे प्रोग्रामाची शोभा हाडपाची लाभ घेवचो। श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरण तशेंच पायक देव ही मूळ देवस्थानां हांगा आसा। श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरणीचें ही मूळ बसका आसली, ताका लागून श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरणीच्यो पयली सत्री हांगा जाता, हे मेन आसा। ताजे नंतर बाकी कडेन जाता। त्याच बरोबर ही पळय शांतादुर्गा कुंकळीकरणीची गांवकारांची सत्री आसा ती आमची तुळशी दवरता। जो पर्यंत शांतादुर्गा कुंकळीकरणीच्यो फातरपाच्यो सत्री जायना तो पर्यंत ती सत्री हांगा दवरता। त्यो सत्री जाल्ल्या नंतर ही सत्री काडून ती मागीर आमी देवळांत दवरता, अशी आमची पयलीं सावन परंपरा आसा। आनी आमची गांवकारांचें तशें शांतादुर्गा कुंकळीकरणीचें जे आमचे नाते आसा तुमकां खबर आसतली। श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरणी ती जात्रा पळय जाता फातर्पा, तेन्ना आमी गांवकार मेळ घालता। जो पर्यंत आमी मेळ घालना तो पर्यंत ते जात्रेचो उत्सव सुरू जायना जावं माटो सुरू जायना, अशी परंपरा आसा। त्याच बरोबर आमी दुसरी देवूळ आसा श्री पायक देवाचें। पायक देवाचें जें मूळ स्थान जें आसा तें पान्ना म्हणटा थिंगा आसा, हांगच्यान 1.5 किलोमिटर पयस पान्ना। पोर्तुगीज टायमार हें देवूळ पळय आसा श्री पायक देवाचें तें आमच्या जाणटेल्यांनी पुर्वजांनी पान्ना आसा हांगा शिफ्ट केल्लें आनी तें देवूळ मागीर हांगा आमी स्थापन केलें। आनी पायक देवाचें पळय मोट जो आसा ती मूळ स्थानाची जी घुमटी जी आसा ती पान्ना आसा आनी दोनी कडेन आमी पुजा करता देवाची। पायक देवाचें मूळ स्थान पळय पान्ना आसा थिंगांय पुजा करता आनी हांगाय पुजा करता। आनी हें देवूळ पळय आहा तें 1642 सुमार तेन्ना तें थिंगच्यान हांगा शिफ्ट केल्लें।